मोगाळ भुरग्यानो परत ही नवी क्लास मागण्याद्वारे आम्ही आरंभ करूया. तुम्ही पेन्सर असात पेन्सरच मागण्याक पाऊस जाल्ले बसका तुम्ही आपणावया. दोळे आमचे आम्ही दामया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाळा जेसू आयचो 9 ऑक्टोबराची 17 तारीख तुवें आमकां फोव केल्याय. त्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. बरी भलायकी तुवें आमकां दिल्याय. येदोळ राखलाय सांबाळलाय ह्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. आज जागतीक रितीन आणि आमच्या जीएसटीन मिसां आयतार आमी संभ्रमत आसतना ह्या मिसां आयतारा खातीर आणि आमच्या जीएसटीन भोव बऱ्या रितीन जाल्ल्या मिसावां खातीर आमी तुका अर्गां दिता. मिसावां खातीर थोडो त्याग थोडो सॅक्रिफायस करूंक आमकां बरें मन दी. आयच्या दिसा प्रामाणिकपणा विशयांत आमी शिकूंक येता आसतना आमची जिणी प्रामाणिकपणान भरलेली जावं दी. मरी आमच्या माये आणि समेस्त संता भक्तांनो निरंतरी विनवणी आम्ही प्रामाणिकपणान जिवंक आसूं दी म्हणून आम्ही मागता. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी आता आणि सदा सर्वता आमेन. तर मोगाळ भुरग्यानो परत तुमकां या 7व्या पाठाक तुमकां स्वागत म्हणटा. थंडी जावन तुम्ही रजेर आसात दसरा रजेर आसात आणि रजेर आसता आसतना आज तुमकां परत एक पाठ ऐकून भाग फोव जाला. खंडीत जावन आमचे भाग आयच्या दिसा वो 7वो पाठ थंयसर आसा. परत तुमच्या लागीं हांव विनंती करता टेक्स्ट बुक नोट्स आनी एक पेपर एक पेन तुमच्या लागीं थंयसर आसूं दी. 7वो पाठ जावन आसा पुर्तुगालांतावन लिसांव. पुर्तुगाल म्हळ्यार कितें आमी कोंकणींत आनी एक शब्द सांगचो जाल्यार आवड म्हूण आमी म्हणटा. इंग्लिशांत आमी फ्लड म्हणून आमी म्हणटा. पुर्तुगालांतावन लिसांव. लिसांव कितें ह्या पाठांत मेळचें. लिसांव जावन आसा देव प्रामाणीक मनशांक राखता आणि खोट्या मनशांचो तो नाश करता. तर संदेश थोडंसं सांगलें देव खोट्यांक नाश करता आणि प्रामाणीक मनशांक वा नितीवंत मनशांक तो सांबाळटा. उद्देश कितें आमी एकट्यांनी भुरग्यांनी प्रत्येक जावन देवाक मानवाली जिणी जियोंक बरी जिणी जियोंक वो पाठ आयच्या दिसा आमकां आपोवणे दिता. थंयसर क्रिस्तांव जिणेचो अनुभव आमी पळयलो तर रवी म्हणलो एकलो हायस्कुलांत शिकतो भुरगो. तो हायस्कुलांत शिकता आसतना चोरपणां करता. थंयसर वस्तू आनी परत चोरता. कित्या खातीर चोरता तो पयशे मेळच्या खातीर आनी पयशे तो चोरता आणि असे मेळिल्ले ते पयशे आमाल पियोवण्याक तो घालता आणि असो तो आमाल पियोवण्याक तो बली जाता. तितले मात्र न्हय आसतना ताची चोरपणां तो मुखारसून व्हरता आणि मुखार तो व्हड खुनी सयत थंयसर करता. आणि ह्या पुरो द्वारेन तो ताचे शिकाप बऱ्या रितीन तो शिकूंक शकना. तो फैल जाता आणि चोरपणां आणि ताची खुन्यो ताणें केल्ल्यो चड जाल्ल्या वरवीं पोलीस ताका धरतात आणि जेलाक घालतात. जर तर रावी बरो भुरगो जाल्लो जाल्यार पुरा कितेंच करचें ना. खोटी जिणी तो जियेलो खोट्या वाटेर तो गेलो आणि निमाणे तो नाचाच्या अंताक पावलो. कोण ताचीच खुशी करता तो नाच जाता. तर आमी भुरग्यांनी कोणाची खुशी करचें. पयलें आमी देवाची खुशी आमच्या जिवितांत आमी करूंक जाय आणि दुसरें आमच्या वडिलांची जावं पुरो आमच्या आवय बापायची खुशी आमी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत करूंक जाय. हांवें सांगलें पुर्तुगालांतावन लिसांव म्हणून. हांगासर पुर्तुगाल येता. 40 दीस आणि 40 राती देव ह्या पृथ्वेचेर पुर्तुगाल धाडटा. 40 दीस आणि 40 राती गांवांत आसतना पावस आयल्यार आमी आसच्या जाग्यार कशें जायत. थंडी जावन 3-4 दीस पावस येता आसतना सगळ्यांनी आवड आयिल्ल्या बरी बघता. न्हंयेच्या काळार थंयसर 40 दीस आणि 40 राती गांवांत आसतना पावस येवन थंयसर आवड सोडून येता आणि एकलो मनीस थंयसर नाच जाता. केवळ नोये आणि ताचे कुटाम सोडून मात्र. नोये आणि ताचे कुटाम ते नाच जायना. कित्या खातीर नोये आणि ताचे कुटाम देवाची खुशी पाळटाले. प्रामाणिकपणी ती जियेताले.
देखून त्या कुटुंबाक देव बचाव करता. नो एक देव सांगता 40 दीस आणि 40 राती हांव पृथ्वीचेर पावस धाडटलो. देखून थोड्या मनजतीक थोड्या सुकण्यांक घेवन तेका तारुवार तूं वच म्हणून थंयसर नोयेक सांगता आणि नोयेक बचाव जातलो म्हणून तो सांगता. आणि अशें नोये आनी ताचे पुतां मात्र बचाव जाता आणि थंयसर आसलो सकट लोक त्यो मनजाती थंयसर आसली सुकणी मरण पावतात. नोयेक देवान कित्याक तारो करून सांगलें त्या आवरातावन बचाव जावन त्या खातीर. तारो म्हळ्यार आमकां गत आसा शिप म्हणून आमी सांगता ते उदकांत बुडाना पगार त्या उदकाच्या वयर वचूंक तें शकता. आज नोयेचें तारो थंयसर पाठ पुस्तकार निमाणें थंयसर सरी केला पवित्र सभेक. नोयेचें तारू पवित्र सभेक आज सरी केला. पवित्र सभेक पवित्र सभा म्हणल्यार तारुवाचेर आमी रियेकली आसा आणि देवाच्या कुशे प्रमाणे तो जी येता तो बचाव जाता. पवित्र सभेच्या म्हणल्यार तारुवार पवित्र सभा म्हणल्यार तारुवार आमी केदाळा जावन आसा. आमी केदाळा पवित्र स्थान गेल्लो त्या दिसा सावन आमी पवित्र सभा म्हणल्यार तारुवाचेर आमी आसा. आणि पवित्र सभाचेर म्हणल्यार तारुवाचेर आमी आसता आसतना देवाची खुशी आमी करीत जंय तवळ आमी बचाव जाता. तर आमी रियेकली बागी थंय आमी पवित्र सभा म्हणल्यार तारुवाचेर आमी आसा. आमी एका रितीन सेफ म्हूण सांगयेत आणि पवित्र स्नानाद्वारे हे भाग आमकां लाभला. पवित्र स्नानाद्वारे आमी पवित्र सभेचे संदेश जाल्या आणि पवित्र सभा म्हणल्यार तारुवाचेर आमी आसा. दुसऱ्यो दोन संगती करतात पवित्र स्नानात आमकां कळीत आसा. देवाची भुरगीं आमी जाता आणि आमी क्रिस्तांव जाता. तर आज आमी ह्या पवित्र सभा म्हणल्यार तारुवारस आमी रावोंक जाय आणि देवाक मानवोवची जिणी आमी जिवोंक जाय. चवळ खंडीत जावन आमी शाबितायेन आसतल्या आमी बचाव जातल्या आमी सेफ आसतल्या आमी नासाच्या वाटेर आसची ना. केदाळा एक भुरगें तेका आवय सांगता आसता त्या भुरग्याक बचावी आसता. ते भुरगें शाबितायेन आसता. केदाळा जावंक पुरो ते आवय सांगता आसाना वा बापय सांगता आसाना ते जावंक पुरो तांचे तावन पयस वेता. आमी पळयला ल्हान भुरगीं जावंक पुरो बालदेन पडोवन मरतात, थंयसर उदकांत पडोवन मरतात, बांयत पडोवन मरतात वा अवघडाक सांपडटात. केदाळान एक भुरगें आपल्या आवय वा बापय सांगता आसता ते शाबितायेन आसता. देखून आमी भुरगीं केदाळा आमी देवा सांगता आणि प्रत्येक जावन पवित्र सभा म्हणल्यार तारुवा सांगता आमी आसता. त्या तारुवार आमी आसता आमी शाबितायेन आमी आसता. खंडीत जावन आमी शाबितायेन आसता जाय म्हणूनच देव आमकां खुशी व्हरता. देवाची खुशी आसा आमी पवित्र सभा म्हणल्यार तारुवाचेर ताच्या संगता रावून शाबितायेन आसा जाय म्हणून. तर त्या पाठांत आमी शिकचें प्रमुख लिसांव कितें. व्हॉट इज द मॉरल ऑफ दिस लेसन. इमानी आमी सांगचें जाल्यार कितें ह्या पाठांत आमी शिकायचें. प्रामाणीक जिणी जियोवचें. नोये आनी ताचे कुटुंब प्रामाणीक जिणी ती जियेली. देवाची खुशी तांणी पाळली. देखून सकट लोक मनजाती चुकणी मेली जाल्यार नोयेचें कुटुंब त्या आवराक त्या बुर्तुगालाक ते संपडोना. तें कुटुंब बचाव जालें. तें कुटुंब देवानूच बचाव केलें. देव त्या कुटुंबा सांगता आसलो आणि देवान त्या कुटुंबाक विचित्र रितीन राखलें. आज आमी प्रामाणीक इंग्लिशांत आमी सिन्सियर म्हणटा कशें आमी प्रामाणीक जावचें. पयलें आमी देवाच्या वाटेन चलचें आणि दुसरें देवाचे उपादेश आमी पाळचे. आणि आमी प्रत्येक जावन आमी भुरग्यांनी चोरी नासतना स्पोर्ट्साक सांगिनासतना जावंक पुरो एग्जामाक नकल कॉपी करनासतना वा इतर रितीन आमी खंडीत जावन प्रामाणीक जिणी जियेवेत. तर भुरग्यांक तुमकां हांव रियेकल्यान ह्या पाठ आयकल्या उपरांत प्रामाणीक जिणी जियोंक देवाक मानता तसली जिणी तुमी जियोंक तुमकां हांव आपोवणें दिता. चवळ खंडीत जावन देवाची बेसावां देवाची आशिर्वाद आमकां आसतली आणि देव आमकां विचित्र रितीन विविध रितीच्या बेसावांनी व्हरतलो आणि आमकां तो राखोवन सांबाळून व्हरतलो. आमची बचावी तो आशेतलो आणि आमकां तो शाबितायेन राखतलो. तर मोगाळ भुरग्यांनो थंयसर आशिल्ल्या चटवटीकेक आमी या. थंयसर तुमी पळयल्यार थंयसर थोडी सवालां थंयसर आसात. त्या थोड्या सवालांक तुमी जापी बरोवच्यो आणि उपरांत थंयसर एक सवाल तुमी ऍड करचे. ते सवाल थंयसर ना. नोयेच्या कुटुंबांत कोण सक्कड आसले. केवळ नोयेचें कुटुंब मात्र बचाव जालें. तर ह्या नोयेच्या कुटुंबांत कोण सक्कड आसले म्हणल्यार सवाल आसा.
तुम्ही जापी बरोवच्यो. नोयेच्या कुटुंबात कोण चकड आसले. नोये आणि ताची पत्नी आणि उपरांत ताचे देग पूत शेम, हाम आणि जापेत हे देग पूत आसले आणि तांची पत्नी आसले. हे जावन आसा नोयेचे कुटुंब. आणि उपरांत उत्पत्ती 6 अध्याय तुम्ही काढचो. पवित्र पुस्तक व्हडलो बायबल उक्तो करता आसतना पयिल्ले मेळटा 6 अध्याय तुम्ही काढचो. 14वी ta 16वी वळ 14 to 16 chapter 6 तुम्ही वाचतो आणि नोयेचे तारून कितें आसा तें तुम्ही पिंत्रावचें. तुमचें तारून न्ही नोयेचें तारून तें वाचून तुम्ही पिंत्रावचें. आणि हे पिंतूर तुम्ही आतां कंडिजावन दसरा रजा तुमकां आसा थोडो विराम तुमकां आसा एक चार्ट पेपर काडून बरेंकन तुम्ही नोयेचें तारू म्हणून एक हेडिंग दिवन तें तारून तुम्ही पिंत्रावचें आणि उपरांत चटवटीच्यो टिचरांक दाखोवन आसता आसतना तें चार्ट पेपर तुम्ही व्हरून टिचरांक दाखोवया. आणि निमाणे थंयसर एक गीत आसा तुम सोम्या बरवोसो तुम सोम्या भद्रासरो रक्षक तूं धैर्य दिवचो जिनियेसुसा थंय दिवचो. हे गीत तुम्ही अरियेका उद्याने भायर तरेचे मनान तरेचे आणि शिका जाय म्हणून तुमकां हांव उलो दिता. गीत आमी सत्ताव जावन आमी वर्णाच्या मिसा वेळार जावं करून आमी थंयसर कुंभाराचें गीत म्हणटा आसतना हें गीत आमी म्हणटा तितलें मात न्ही आसता आसतना ह्या गितांत विविध रितींनी जेजूची ती बरोवशाची उतरां आसात. आणि बरोवशाची उतरां प्रत्येक जावन आमी तस्तंत आसता आसतना पिडेंत आसता आसतना दंगल जावन आमी आसता आसतना आणि एकसूरपणांत आमी आसता आसतना ही उतरां आमकां धैर्य दितात. देखून केदाळा आमी ह्या परिस्थितींत आमी आसां हें गीत आमी म्हणया आणि देवाचो आदार आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी भोगया. तर भुरग्यांनो ही क्लास तुम्ही आयकल्या तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आणि तुमच्या त्या मुखल्या शिकपाक हांव बरें मागतां. देव बरें करूं.